आम्ही चॅप्टर 15 श्लोक 7 to श्लोक 11 आज आमका एक्सप्लेन करू घेता सची परमेश्वर कृष्ण प्रभुजी प्रभुजी तुम्ही ऑनलाइन आसात हरे कृष्ण प्रभुजी तनी ऑनलाइन असताची तनी जॉइन जाताले आता तुम्ही इंट्रोडक्शन देऊयात प्रशांत मान नंतर त्याची हरे कृष्णा आज आमका चॅप्टर 15 श्लोक 7 to 11 ये एक्सप्लेन करूक येतासची प्रभुजी नाव अंगेल कार्मिक नाव आसा प्रशांत आनंद मांड्रेकर म्हणून अंगेले इनिशिएटेड नाम परमेश्वर कृष्णदास प्रभुजी आणि परम पूज्य भक्ति विकास स्वामी महाराज अंगेले शिष्य सची 2014 ಅಂತ शिष्यत्व घेतले सर अंगेले एजुकेशन SSB M.Com MBA आणि LLB आणि फर्स्ट 5 years बँकांतो जॉब केलेला सर ताजे नंतर एक गव्हर्नमेंट जॉब केलेले आसा आता आणि तेंगेले स्वंत बिझनेस करता आसाची तेंगेले बिझनेस कसं म्हळ्यार गोवाचे संकलिम म्हळ्यार कडे हरे कृष्णा पेट्रोलियम म्हणून पेट्रोल पंप सांगेलाय हांगा तो कसं स्पेशालिटी म्हळ्यार 24/7 हांगा हरे कृष्ण महामंत्र प्ले करता आसाची पेट्रोल बंकांत तशीच हांनी मागीर एक गोविंदास प्युअर वेजिटेरियन रेस्टॉरंट ओपन केलेलो आसा आणि सगळ्यांक सात्विक फूड दिवचें आणि ट्राय करता आसाची संकलिम गोवांतू तुलसी माला म्हळ्यार कडे लैंड दान दिवन ते नॉर्थ गोवांतू एक फर्स्ट इस्कॉन प्रीचिंग सेंटर तुम्ही हेळनु ये अजी नाव भक्ति कुटीरा म्हणून ये भक्ति कुटीरा उद्घाटन केलेले परम पूज्य भक्ति विकास स्वामी महाराज यांनी हांगा एवरी संडे दनपार 12 to 2 सत्संग आनी करताची तशीची ये भक्ति कुटीराचे विशेषत कसा म्हळ्यार ये मातयेन बांदिलेले कॉन्क्रीटान बांदिलेले नाही अजे फ्लोर पुरा शेण गायची शेणांतू हे केलेले आसा तशीची हाका वैरी मातये नळ घालेले आसा ये बेळगाम आदकून 80 किलोमीटर दूर अंतू चोरला रोड ಅಂತ आसा हाची ಒಟ್ಟು अन्नी ऑर्गेनिक फार्मिंग करता आसाची तशीची 2 गाय आसा आणि एक गोशाले चलता आसाची आणि ಕೆಲವು ಕಡೆ सत्संग प्रोग्राम ऑर्गनाइज करताची भक्ति कुटीरा इस्कॉन हज्जे आणि 3-4 धावण आसाची अंका अंगल घरकडे अंगेले अम्म आसा आणि बायल आणि 2 चेडवा आणि पुराजेने हांका कृष्णा कॉन्शियसनेस प्रीचिंग करूक हेल्प करता आसाची आता मी हरे कृष्ण महामंत्र सांगून परमेश्वर कृष्ण प्रभुजी का स्वागत करूया हरे कृष्णा कृष्ण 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 हरे हरे
हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. प्रभु जी आणि काही अनम्यूट करनी वी विल कीर्तन करता. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. प्रभु जी तुम्ही अनम्यूट करनी. हरे कृष्णा प्रभू, दंडवत प्रणाम. हरे कृष्णा. दंडवत प्रणाम प्रभु जी. तुमचे धन्यवाद. माझी योग्यता ना त्याच्यापेक्षा तुम्ही चढ सांगता. ते आहे ना चढ बरोवन दिले दिसता, ते कमी करपाक जाय म्हाका. तर सगळ्यांचे तुमचे परत एकदा मनापासून स्वागत असा. तर म्हाका दिल्लो असा अध्याय 15 जो पुरुषोत्तम योग. भगवद्गीता म्हणजे सार, वेदाचो सार असा आणि तितून करून पुरुषोत्तम योग 15वा अध्याय. थंय भगवान श्री कृष्ण आपल्या बद्दल, आपल्या धामाबद्दल आणि खास करून आम्ही जीवात्मा हांगा दुःखी कित्याक भोगता आणि आमकां जीवनाचे लक्ष खबर ना, हेजे कडेन खंत करताना आमकां फुडले शरीर कशें निश्चित जातले हेज्या पयली ती चर्चा करता. तर हे भगवद्गीतेन 15व्या अध्याय जो पुरुषोत्तम योग असा, हितून 20 अध्याय असा, सॉरी 20 श्लोक असा आणि सगळे श्लोक भगवान श्री कृष्णान सांगलेले असा. हांगा अर्जुन मध्ये काय उलयना त्याप्रमाणे आम्ही जे आता सांगतले ते कोणी काय न उलयताना हे लक्ष लावून ऐकात जाल्यार आमचो जीवनाचो उद्देश हा भगवंत प्रित्यर्थ सेवा आणि मुक्ती हे सफल जातले. तर हे ऐकून आपण आचरणात हाडपा खातीर हे भगवद्गीता सांगलेली असा. तर आता माताजीन सगळे श्लोक म्हणून दिल्ले असा. पहिली आम्ही भगवद्गीते श्लोकाचेर चर्चा जाल्ली असा आणि या 15व्या अध्यायाचे श्लोक क्रमांक 7 ते 11 सांगपाक, त्याच्या बद्दल चर्चा करपाक, जे प्रभुपादान जे तात्पर्य केला त्याच्या बद्दल भाष्य करपाक म्हाका तुम्ही संधी दिल्ली असा. तर आम्ही त्याच्या बद्दल चर्चा करूया. तर हे श्लोक म्हणच्या पयली एक हांव आमचे मराठी कवी एक भक्तान म्हटलेले 2 सार म्हणून सोदता. जगी जीवनाचे सार घेऊ जाणून सत्वर, जगी जीवनाचे सार घेऊ जाणून सत्वर, जैसे ज्याची कर्मे तैसे फळ देतो रेश्वर, जैसी ज्याची कर्मे तैसे फळ देतो रेश्वर. क्षणिक सुखासाठी आपुल्या कोणी होतो नेती भ्रष्ट, देह करी जे काही, देह करी जे काही, आत्मा भोगी तो नंतर, जैसे ज्याचे कर्म तैसे फळ देतो रेश्वर, जैसे ज्याचे कर्म तैसे फळ देतो रेश्वर. सोड माया सारी, सोड माया सारी, आहे जग हे नश्वर, जैसी ज्याची करणी तैसे फळ देतो रेश्वर. आम्ही जे कितें करता तसे तसे आमकां रिएक्शन गावता. अशें म्हणटा इंग्लिशीन, ईच ऍक्टिव्हिटीज हॅज इक्वल अँड ऑपोजिट रिएक्शन. आम्ही जसे करता तसे आम्ही भोगता. तो भगवद्गीतेचो जो 15 अध्याय असा तो आमकां कितें करप कितें करू नका, कितें केल्या उपरांत त्याचो परिणाम कितें जाता हे भगवंत कृपा दृष्टी करून आमकां सांगता. तर आम्ही त्या श्लोकांचो अर्थ जाणपाचो आयज प्रयत्न करूया. तर पहिलो श्लोक असा, म्हणजे पहिलो म्हणजे जो म्हाका दिला तितूंतलो पहिलो आणि अध्याय 15तलो 7वो श्लोक कितें आसा. ममय वांचो जीवलोके जीवभूता सनातना, मना षट्कानि इंद्रियाणि प्रकृती स्थानि कर्षति.
या श्लोकाचो संस्कृत श्लोकाचो हांव मराठी अनुवाद असो म्हणटा. भगवान श्रीकृष्ण म्हणटा, बद्ध जगातील जीव हे माझे सनातन अंश आहे. बद्ध जीवनामुळे ते मनासहित 6 इंद्रियांशी कठीण संघर्ष करीत आहेत. तर आमचं फीचर सांगताना भगवान श्रीकृष्ण सांगता, आम्ही जीव भगवंताचे अंश असा म्हणून. व अध्याय सुरू जाता श्री भगवान उवाच उद्वमूलम अध शाकम अश्वत्थम प्राव्ययम छंदांसी यस्य पर्णानि यस्तम वेद स वेदवित. याचा अर्थ असा, भगवान श्रीकृष्ण सांगता, एक असे जगत असा, त्या जगताची असे एक झाड असा, वडाचे झाड असा, ते झाडाची मुळा वयर असा आणि पाना खांद्यो फ्रुट्स हे खाली असा. जसे आम्ही एका नदीकडे वयतात, पाणयाकडे वयतात आणि पाणयाच्या सायडीन झाडा असतात. जेन्ना आम्ही ती पाणयाच्या सायडीन झाडा असतात तेका पाणयान पळयता तेन्ना आमकां दिसता की ही मुळा असा ती वयर असा आणि पानां बीन असा ती सकयल असा. म्हणजे ओपोजिट दिसता, झाड असता तेजे उलटे दिसता. पूण मूर्ख मनीस म्हणटलो की झाडाची मुळा वयर असा आणि बुद्धिमान मनीस म्हणटलो ही झाडां असा ती माया असा, ही खोटी असा. तर वैकुंठ आणि भौतिक जगत, वैकुंठ जे भगवंताचे धाम, वय म्हणजे नाही, कुंठ म्हणजे चिंता. ज्या जाग्यार चिंता नसली तेका वैकुंठ म्हणटा. आणि हे असा कुंठ म्हणजे हांगा पदोपदी दुःख असा. तर भगवंताने डुप्लिकेट जग केला, रिफ्लेक्शन केला. हे वास्तविक खरे ना, हे माया. माया म्हणजे जे खरं नाही ते असा. जसं एक भुरगो हट्ट करता, लहान भुरगो बापायक आपण गाडी चलोवंक जाय म्हणून. बापूय म्हणटा तुझे वय जामना ना, तो भुरगो रडटा आपल्या गाडी दी. इतको रडटा की बापूय तेका एक लहानशी गाडी दिता. ती गाडी घेवन भुरगो खुश जाता आणि आपल्या घरान किंवा गार्डनान खेळटा, तेका संतुष्टी जाता. पण ती वास्तविक गाडी न्हू, एक ऍडजस्टमेंट केला. पण ती गाडीच असा पण खरी गाडी ना. तशेच प्रमाणे जे जे वैकुंठांसून आम्ही मस्ती केल्या, आम्ही सदा भोगपा खातीर बाय ही मस्ती करपा खातीर, आमकां एक समाधान दिवपा खातीर भगवंतान हे भौतिक जगत केला. हे खरे न्हू. आणि ह्या जगान कितें आसा, सदैव त्रास आसा. आणि त्रास कित्या खातीर आसा की आम्ही ह्या जगान संघर्ष करता. भगवंत सांगता ममे वांछो जीव लोके जीव भूत सनातन. म्हणजे कितें, प्रत्येक जीव माझो अंश असा आणि अनादी कालापासून असा. प्रत्येक अनादी कालापासून असा. प्रकृती स्थानिक कर्षती. म्हणजे कितें, जीव हांगा येयल्या उपरांत संघर्ष करता, दुःख भोगता. मना सहित आमचे 6 इंद्रिय असा. हे मन, हेच आमचे मन असा कित्याक ते एकदम चंचल असा. जसे भगवद्गीतेच्या 6व्या अध्यायात भगवान श्रीकृष्ण सांगता कितें, तेन्ना ध्यान योगान सांगता, अर्जुन सांगता हे कृष्ण, हे केशव, माझे मन इतले चंचल असा की माझ्या धनुष्य बाणान हांव वायूची गती परतू शकता, वायू उलट दिशेत घालू शकता. पण मन असा ते इतले चंचल असा की तेका कंट्रोल करप डिफिकल्ट असा. तेन्ना भगवान श्रीकृष्ण सांगता असंशय महाबाहो मन दुनिला. म्हणजे कितें, दुबावना तू कितें सांगता ते खरें आसा. पण अभ्यास योगे दाखवते. हे कुंती पुत्र, तू अभ्यास भक्ती करूनच मनाचे ताबो धरू शकता. आता भक्ती म्हणजे कितें आम्ही फुडल्या श्लोकांनी आम्ही शिकोया.
तर मना सहित हे मन आमचे अर्जुन यदा व्हडलो नरान श्रेष्ठ असून सुद्धा आपल्या मनाक समजा तो कंट्रोल करू शकना. तर आमच्या सारखे सामान्य जीव आपल्या बल पै काय करू शकना. म्हणून ही जी इंद्रिय असा तो इंद्रिय असा आमची 5 इंद्रिय असा पंच इंद्रिय म्हणतात तेका. मना सहित ही इंद्रिय असा ती दूषित झाली असा. ही इंद्रिय म्हणजे आमचे डोळे, आमचे कान, आमचे नाक, आमचे जिबा आणि ही त्वचा ही दूषित झाल्या आपले हे करपाक. जसे ह्या डोळ्यान आमकां कितें तरी वायट पळोवपाची इच्छा आसता. ह्या कानान लोकांचे वायट आयकपाची सवय आसा. हे जिबेन नाका जाल्ले गोष्टी खावपाची इच्छा करता आमी. ह्या नाकान आमी हेवटेन तेवटेन कितें कितें वोज आसता आणि हे त्वचेन आमकां हेवटेन तेवटेन धांवोंक जाय कळोंक जाय अशें करता. वास्तवीक भक्ती म्हणजे कितें की इंद्रिय आसा ती भगवंताच्या सेवेक अर्पण करूंक जाय. इंद्रियांचे स्वामी असा भगवान श्रीकृष्ण. ऋषिकेश ऋषिकेन भक्तिरेवम उच्यते. भगवान श्रीकृष्णाचे एक नाव जावन आसा ऋषिकेश. इंद्रियांक संस्कृत शब्दान ऋषिकेश म्हणतात. ऋषिकेश म्हणजे ऋषिकेन म्हणजे ऋषी आमची इंद्रिया. हेजो स्वामी जावन आसा भगवान श्रीकृष्ण. जेणे आमकां सगळे दिला तेजो मालक आसा ओरिजिनल भगवान श्रीकृष्ण. जेन्ना ही इंद्रिय भगवंताचे सेवेक अर्पण करता भगवंताचे सेवेक लायतात तेन्ना मन तीच जाता. तेकाच अभ्यास म्हणतात तेकाच भक्ती म्हणतात. आणि अशा रितीन आमी जीवनाचे आनंद घेऊ शकता. नाजाल्यार आमकां कर्माची फळां भोगची पडटा. जसे उदाहरणार्थ अमरीश महाराज भक्त लोक अशा तरेने आपली इंद्रिय हे करतात. जसे कान आसा ते भगवंताचे लिला श्रवण करपाक. ही जिब्बा आसा ती भगवंताचो प्रसाद स्वीकार करपाक आसा. भगवंता बद्दल उलोवपा खातीर आसा. हे नाग आसा ते भगवंताक अर्पण केल्ली फुलां आसा तेजो स्वादिष्ट घेवपाक आसा. हे डोळे आसा भगवंताचे दाबा भगवंताच्या अर्थ विग्रहाचे दर्शन करपा खातीर आसा. ही त्वचा हे शरीर आसा ते भगवंताचे सेवेक. पाय आसा भगवंताच्या धामान वयपा खातीर भगवंताच्या देवळांनी सेवा करपा खातीर पुजा करपा खातीर आसा. अशी जेन्ना इंद्रिया स्वताच्या इंद्रियाचे स्वामी भगवान श्रीकृष्णाक अर्पण करता तेंचे सेवेक उल्लंघन करता तेन्ना मन स्थित जाता आणि तेकाच वास्तवीक भक्ती म्हणटा. अन्य जेन्ना इंद्रिया आपल्या सुखा खातीर वयता तेन्ना आमकां त्रास जाता. म्हणून म्हणटा कितें भगवान श्रीकृष्ण प्रकृती स्थान कर्षती. आम्ही स्वतःची इंद्रिय कितले सुद्धा करून गेले जाल्यार आम्ही कितें जाता संघर्ष करता ह्या जिवनान येवन. जसे एक मनीस आसा आणि मनशाक तर जेलीन दवरला आणि तेका सगळे साखळेन पाय बांधल्या हात बांधला ते केला जाल्यार तेका खंयच वचूंक शकना. तो फुडें वयपाक तळमळटा आणि तेका खूब त्रास जाता. तसो भगवान सांगता की प्रत्येक जीव आसा तो माझो अंश आसा आणि अंश असल्या कारणान ह्या भौतिक जगतान येऊन तो जगपा खातीर संघर्ष करता. तर आता अंश म्हणजे अशें समजू नाका की एक मोटरसायकल आसा आणि आम्ही एक मोटरसायकलीचो स्पेअर पार्ट करता अशें ना. तर भगवंताचे दैवी गुण जे आसा ते व्हडल्या विशाल लेवलान आसा आणि आम्ही भगवंताचे अंश असल्या कारणान आमकांय थोडे गुण भगवंताचे येता. जसे एक सोने आसा आणि एक सोन्याचो म्हणजे भांगराचो कण आसा. भांगराचे कण म्हणजे सुद्धा सोने आणि सोने म्हणजे सुद्धा सोने. जसे आनी एक उदाहरण दिता. एक समुद्रातलो पाणयाचो थेंब काडीत जाल्यार आनी तोंडान घालीत जाल्यार तो खार लागतलो खार सॉल्टी. तसो सगळो समुद्र आसा तो खारूच आसा. हो एक थेंब आसा तो समुद्राचो एक अंश आसा आणि ते दोगांयच्या हितून गुण थेंब आसा. तशेंच आमी म्हणजे एक भगवंताचो अंश आणि भगवंत हो विशाल सागर.
म्हणून भगवंत चित्ता कितें आपल्याकडे तुम्ही जेन्ना येता म्हाका शरण येता तेन्ना तुमकां हो संघर्ष जिवनान करचो पडना. त्या खातीर भगवंतान वेगळे वेगळे मार्ग दिल्ले आसा आणि हो 15व्या अध्यायातून आम्ही ते समजून घेऊ शकता. तर हितून जे आसा स्मृती एक शास्त्रान सांगलेले आसा वसंती यत्र पुरुषः सर्वे वैकुंठ मूर्तया. म्हणजे वैकुंठ लोकांत जे जे जीव आसा ते भगवंता सारखेच आसा, भगवंता सारखेच तेका शरीर गावले आसा. पूण आमकां ह्या भौतीक जगतान येयल्ल्या कारणान आमकां हे शरीर वेगळे वेगळे गावता. कोणाक मनुष्य गावता, कोणाक कुत्रो गावता, कोणाक मांजर गावता, केन्ना किडे जाता, बोकोडे जाता, असे 84 लाख योनीन भ्रमण करता. आणि हे सगळे शरीर गावता ते दुःख दिवपाक. आणि 4 दुःखां म्हणजे आहार, निद्रा, 4 दुःखां म्हणजे आमकां बुडाप्पा येता, आमकां रोग येता, ह्यो गोष्टी आमकां त्रास जाता. आणि आम्ही जीवनान कितें जाता दूषित जाता, कंटाळ येता. म्हणून भगवंत सांगता हो एक जन्म आसा तो म्हाका दी, माझ्या खातीर तुजी इंद्रिया अर्पण कर, जेणे करून हांव तुका म्हाजे कडेन परत घेवन येता. तर फुडलो श्लोक आम्ही घेताना म्हणूया शरीरं यत् अवाप्नोति यच्च उत्क्रामतीश्वर गृहीत्वैतानि संयाति वायुर्गंधान् विनाशयत्. ज्याप्रमाणे वायू आपल्या बरोबर गंध घेऊन जातो त्याचप्रमाणे भौतिक जगतातील जीव आपल्या बरोबर जीवनातील विविध संकल्पना एका देहातून दुसऱ्या देहात घेऊन जातो. अशा रीतीने तो एक प्रकारचा देह धारण करतो आणि पुन्हा दुसरे शरीर धारण करण्याकरिता पहिल्या देहाचा त्याग करतो. तर अशा म्हणता की थोडे मूर्ख लोक हे शरीर सोपल्या उपरांत सगळे सोपता असे काय ना. भगवान श्रीकृष्ण सांगता की मनशाची आपली संकल्पना फुडले शरीर निश्चित करता. तसे भगवद्गीतेत म्हटलेले आसा यम यम वापी स्मरण भाव त्यजत त्ययंते कलेवरम. म्हणजे भगवान श्रीकृष्ण सांगता जसे आम्ही मरच्या टायमार चिंतन करता तसे तसे आमचे फुडले शरीर निश्चित जाता. म्हणून भगवान श्रीकृष्ण अर्जुनाक सांगतात तस्मात सर्वेषु कालेषु माम स्मरण युद्धच. म्हणून हे अर्जुन सदैव कृष्ण रूपाचे चिंतन कर आणि युद्धाचे कर्तव्य कर. असे करताना जर तू मरत जाल्यार तू म्हाका प्राप्त जातलो, तू वैकुंठाक येतलो. आणि तू ह्या युद्धभूमीचेर मरत जाल्यार सुद्धा रणभूमीचेर मेल्ल्या कारणान तू स्वर्गलोकाची प्राप्ती करतलो. हरे कृष्ण तांगेल कनेक्शन गेल्लेलें आसा. कोण एक कीर्तन करूयात थोडे. आयलेच प्रभुजी तुम्ही म्यूटार आसाची.
अरे विद्या हा तर वायू ज्याप्रमाणे गंध म्हणजे वास घेऊन दुसरेकडे वळतात, तसेच आम्ही जे राष्ट्रगिरी चित्तात त्याप्रमाणे आमचे शरीर दुसरे जातात. हरेश ना जसे एक किरे तरी खंय तरी कुसता 1 किलोमीटराचे घाण पडलेली आसा आणि कुसता ती घाण आमका 1 किलोमीटर हांगा बसून ती घाण येता. कित्याक येता तर वायू म्हणजे वारे तो वास असा तो घेऊन येता आणि आमका हांगा वास येता. तसेच आमचे जे मन ज्या टायमार मरच्या टायमार जे जे आम्ही चित्ता त्याप्रमाणे तो भाव घेऊन फुडले शरीर निश्चित जाता. म्हणून तशी न्ही आम्ही सदैव कृष्ण रूपाचे चिंतन करूंक जाय. जशें कितें फुडलो श्लोकान कितें आसा, श्रोत्रम श्रोत्रम चक्षुस्पर्शनम च रसनम घ्राणमेव च अधिष्ठाय मनश्चाय विषयानुपसेवते. याचो अर्थ असा, अशा प्रकारे जीव दुसरे स्थूल शरीर धारण करून मनाशी केंद्रीय झालेले कान, नेत्र, जिभा, नाक आणि स्पर्श इत्यादी विशिष्ट प्रकारची इंद्रिय प्राप्त करतो. अशा रीतीने तो एका विशिष्ट प्रकारच्या इंद्रिय विषयाचा समूहाचा उपभोग घेतो. भगवान श्रीकृष्ण सांगतात, जेन्ना आम्ही आत्मा आणि शरीर हितून फरक असा. आत्मा शाश्वत आहा, आत्मा सनातन असा, शरीर नैश्वर असा, नाशदायक असा. आत्मा केन्नाच मरना. भगवद्गीतेच्या दुसऱ्या अध्यायात सांगता भगवंत नैनम छिंदंती शस्त्रांनी नैनम दहती पावक. भगवंत आत्म्याबद्दल सांगताना आत्मा केन्ना तुटना, आत्मा केन्ना भिजो शकना, वायू तेका सुकोव शकना, अग्नी तेका जळोव शकना. अशी कितले तरी फीचर्स आत्माबद्दल सांगलेले आसा. आणि प्रत्येक जीव हो आत्मा असा आणि एका शरीरांतून दुसऱ्या शरीरांत प्रवेश करता. आता तेका कसो दुसरे शरीर गावतले, जैसे त्याची करणी वैसे फळ देतो रे ईश्वर. तर तो मरच्या टायमार कितें चित्ता त्याप्रमाणे तेजे फुडले शरीर निश्चित जाता. यम यम वापी स्मरण भाव, जसे जसे चित्ता तसे तसे शरीर हे करता. तर उदाहरण दिताना हांव सांगता, एक मनुष्य असा, तो कितें असा, कुत्र्याचेर खूब प्रेम करता. आयज लोकांक गाय नाका, कुत्रे जाय, माजर जाय. तेका सकाळी फुडें तेजी सेवा करता, दनपारां करता, वॉकिंगाक व्हरता आनी कितें करता, असो प्रकार ह्या कलियुगांत चालू आसा. अशें समजा एक मनीस जो कुत्र्याचो प्रेमी आसा आनी सकाळी कुत्र्याक घेवन जॉगिंगाक वयता. कुत्रोय तेज्या वांगडा जॉगिंग करता. अचानक त्या मालक आसा तेका हार्ट अटॅक घेवन तो मरता. आता हार्ट अटॅक येवन मरता म्हणजे कितें जाता, मरता म्हणजे ह्या हृदयांसून आत्मा वयता दुसरे शरीर धारण करपाक. हार्ट अटॅक म्हणजे बॉडी युजलेस जाता. युजलेस जाल्या उपरांत आत्मा त्या शरीरांत रावना. आत्म्या बरोबर भगवान श्रीकृष्ण आमच्या हृदयात परमात्मा म्हणून असा. तो साक्षी असा. तो जाणता की हेणी कोणाचे स्मरण केले. भगवंत सांगतालो तस्मात सर्वेषु कार्य माझे सदैव कृष्ण रूपाचे चिंतन कर. पूण हो जो असा कृष्ण प्रेमी न्हू, पुत्र प्रेमी असा. उदाहरणार्थ कोणी वायट धरचे न्हू, कोणी कुत्र्याचेर प्रेम करता तेंचेर वायट धरचे न्हू. हे जे सायन्स आहा, भगवद्गीता म्हणजे एब्सोल्यूट सायन्स आमच्या मनुष्या खातीर आसा. भगवंतान सांगला. गणेशजी महाभारत भगवद्गीता हे आमच्या उद्धारा खातीर दिला. तर हो मनीस जेन्ना कुत्र्या वांगडा जॉगिंग करता जाल्यार ह्या श्लोका प्रमाणे श्रोत्रम चक्षु स्पर्शनम च रसनम घ्राणम एव च. तर मरच्या पयलीं तो कितें चिंतन केले, तेणी कितें पयले,
कुत्र्याक पयलो, कुत्र्याचे लांब कान पहिले, लेव पयली, डोळे असे पहिले, दाग असे पहिले, 4 पाय असे पहिले, आणि अचानक तो मेलो. अचानक मेल्या उपरांत कितें जालें? भगवंत तर तेका आतां शरीर दिवंक जाय, भगवंताचे तर तेणे आयकोंक ना. जाल्यार हो मेल्या उपरांत कितें जातलो? हो कृष्ण प्रेमी न्ही, कुत्रो प्रेमी जाल्या उपरांत तेका फ्रीडम आसलो. आपूण कितें करप हेणी तो फ्रीडम आसा तो कुत्र्याच्या प्रेमा खातीर अर्पण केलो. भगवंत तेका मागीर कुत्री आसा, लेडीज डॉग आसा, फिमेल डॉग आसा, तेज्या गर्भान तो आत्माक धारण करतलो. धारण केल्या उपरांत कांय म्हयन्या उपरांत तेका शरीर गावतले बॉडीन, फिमेल कुत्रीच्या बॉडीन, आणि कांय दिसान तो डिलिव्हर जातलो, तेजो जन्म जातलो. मनुष्य जन्म इतलो सुंदर आसून सुद्धा कुत्र्याच्या प्रेमा खातीर तेका शरीर कशें गावले? कुत्र्याचे गावले. जैसी त्याची करणी वैसे फळ देतो रे. तर भगवंत तुम्ही म्हणटले अरे हांवें अशें केलें आनी अशें कितें जालें? आपूण जशें करता तशें आमकां गावता. सो जसं वायू एक गंध एका जाग्यार वचून दुसऱ्या जाग्यार वतात, तशेंच आत्मा एका शरीरांतून दुसऱ्या शरीरान वता. देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारोम यौवनं जरा तथा देहांतर प्राप्ती धीरस्तत्र न मुह्यते. भगवान श्रीकृष्ण अर्जुनाक सांगता आत्मा माच्या गर्भांसून शरीरांसून मागीर भुरगो जाता, त्या भुरग्या पासून मागीर शरीर तरुण जाता, पूण आत्मो त्याच शरीरान वयता. शरीर मागीर म्हातारे जाता, आत्मो तसोच त्या म्हातारे शरीरान उरता, आणि शरीर सोडल्या उपरांत आत्मा आसा ते दुसरे शरीर निश्चित करता. म्हणटोशे न्ही मेल्या उपरांत सगळे सोंपता हे खोटे. मेल्या उपरांत आत्मा वचना, आत्म्याचे भ्रमण चालू असता. तर फुडल्या श्लोकान कितें म्हणटा भगवंत? उत्क्रामन्तं स्थितं वापि भुजानं वां गुणान्वितं विमूढानानुपच्छन्ति पच्छन्ति ज्ञानचक्षुषा. तर जीव आपल्या देहाचा त्याग कसा करतो तसे प्राकृतिक गुणांच्या प्रभावामुळे तो कोणत्या प्रकारच्या देहाचा उपभोग घेतो हे मूर्ख लोक जाणू शकत नाही. परंतु ज्याला ज्ञानचक्षु आहे तो हे सर्व पाहू शकतो. तर भगवंत हांगा 2 प्रकारचे मनशांचे क्लासिफिकेशन करता. एक मुढा म्हणजे मूर्ख, आणि एक बुद्धिमान जाका ज्ञान असा. मुढा म्हणटा हे सगळे सोपता म्हणून. जे बुद्धिमान असा ते का खबर असा आत्म सनातन असा, तर आत्म्याची शाश्वत धर्म असा भगवान श्रीकृष्णाची सेवा करप. तेका जो आमकां जो फ्रीडम गावला थोडो तेजो उपयोग तो भगवंताची सेवे खातीर खाता. आणि असो बुद्धिमान मनीस आपले उद्धार करता आणि जगाचे बी उद्धार करता. उदाहरण पयशी जाल्यार आमचे संस्थापक आचार्य श्रील प्रभुपाद आंतरराष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ या शतकान जगाचेर कोणी कल्याण केले जाल्यार परम पूज्य हिज डिवाइन ग्रेस श्रील प्रभुपाद यांच्यानी ही संस्था इतल्या जगाचेर हाडली. हिप्पी लोकांक हॅप्पी केले फक्त हरी नाम दिवन. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे. तर भक्तीची सुरुवातूच जाता हरे कृष्ण महामंत्रा. हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. 99% जी भक्ती जगान आसा, भक्तीचो सुरवातूच आसा भगवान कृष्णाची सेवा करप. भगवान श्रीकृष्ण जे आमच्या हृदयान विराजमान आसा तेजी सेवा करप. आणि कलियुगान कली काले नाम रूपे कृष्ण अवतारे, कलिकालीन कृष्ण नाम रूपान येयल्ले असल्या कारणान आम्ही सतत हो जप करप. ब्रह्माजी सारखे सुद्धा सांगता हरे नाम हरे नामेव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यता. तर आमकां तर आमचे इंद्रिय शुद्ध करप, हे मन आसा आमचे कितें आसा शत्रूय बीन आसा, आणि मन आसा हे आमचे बंधू मित्र बीन आसा. तर मनाक खंयच्या डायरेक्शनान वचप हे आमी ठरोवपाचे आहा. मन इंद्रिया सहित
तर भगवान कृष्णाक अर्पण करीत जाल्यार वास्तवीक जिवनाचो सार्थक जाता. अंतकाळी म्हणजे मरच्या टायमार कृष्णाचे याद जायना जाल्यार तेज्या इतलो नुकसान जगात ना, सर्व नाश जाता कृष्णाक विसरत जाल्यार. म्हणून त्या खातीर आम्ही सदैव प्रयत्न करूंक जाय कृष्णाचो प्रसार, हरी नाम, कृष्णाचे दर्शन, कृष्णाची सेवा, साधू संघ असे कितले तरी नव विद्या भक्ती सांगलेले आसा. त्या प्रमाणे तर आम्ही भक्ती करीत जाल्यार आमकां मोक्ष गावता, भगवंत प्रती प्रेम गावता. आता जे हांवें सांगले किंवा भगवान श्री कृष्णान सांगले ते प्रत्येक जिवाक खबर आसा, पूण ते विस्मय जाल्लो आसा. ह्या हृदयान कितें जाल्ली आसा, घाण बसलेली आसा. जसो एक हारसो आसा, मिरर, त्या मिरराचेर तर डस्ट बसलेलो आसा आणि आम्ही मिरराच्या फुडें उबे रावात जाल्यार आमची इमेज आमकां दिसची ना, ती डस्ट पुसचो पडटलो. पुसल्या उपरांत आमची इमेज तुमकां दिसतली, तुमची इमेज आमकां दिसतली. तशेंच ह्या आमच्या हृदयान घाण आसा. ही घाण म्हणजे षडरिपू, काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, मत्सर. हे षडरिपू इतले साठलेले आसा की आम्ही भगवंताक विसरलेले आसा. जेन्ना हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे जेन्ना हो महामंत्र चालू जाता तेन्नाच आमची भुली हुई याद है वो फिर से लौट जाती है और हमें मालूम रहता है कि हम भगवान के वास्तविक जीव है, सनातन अंश है और भगवान की हम सेवा करना चाहिए. इसलिए 99% भक्ती म्हणजे हरिनाम. तर हरिनाम हे महत्वाचे असा आणि प्रत्येक जीवान हे करूकूच जाय. तर या श्लोकान मूर्ख आणि बुद्धिमान हे सांगताना भगवद्गीता फुडल्या अध्यायान कृष्ण सांगता बहुनाम जन्मनांते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति समहात्मा सुदुर्लभ. अनेक अनेक जन्म झाल्या उपरांत एखादो मनीस पुण्यात्मा तेका खबर कळटा की हे जगमय वासुदेव आहा, चराचरान भगवान श्रीकृष्ण वास करता. त्या भगवंताक आम्ही शरण वचोंक जाय. असो मनुष्य म्हणजे सुदुर्लभ महात्मा असा आणि जो भक्ती करता तो वास्तविक महात्मा असा. आणि जो मूर्ख असा तो कितें तरी लोकांक भटकता आणि तो ह्या जीवनात सुखी रावू शकना आणि त्याका परम गती व्हडलो उद्धारूय त्याच्या जीवनात जायना आणि तो अधोगतीक वयता. म्हणून ही आमची जी इंद्रिय असा ती भगवंताच्या सेवे खातीर घालप असा. मन असा चंचल असा पण कृष्ण भगवंत कृष्ण सांगता सव्या अध्यायात जितात्मना प्रशांतस्य परमात्मा समाहिता शीतोष्ण सुख दुःखेषु तथा माना अपमानयो. जितात्मना म्हणजे जेणे मनाचेर विजय मिळवला त्याका परमात्मा प्राप्त झाला. शीतोष्ण सुख दुःखेषु त्याका थंड गरम सुख दुःख कठीण परिश्रम रात दिन हेतून काय फरक येता. कित्याक तेणी मन असा तेणी परमात्माच्या सेवेन अर्पण केला, त्याका परमात्मा प्राप्त जाल्लो असा. कित्याक तेणी आपली इंद्रिय भगवंताच्या सेवेन केला. शीतोष्ण सुख दुःख तथा मान अपमान. तेणी कोण त्याचा मान करू जाल्यार तेका चडूय कशी जायना, अपमान केल्यार चडूय तेका हर्ष जायना, तेका वायट दिसना. हे सगळे जीवनाचे सार असा आणि त्याप्रमाणे तो आपल्या जीवनाचे कर्तव्य आपले जे प्रपंच असा तिथून तो परमेश्वर गाठपाचो प्रयत्न करता. म्हणून भगवंत म्हणता परमेश्वर प्रपंचातून परमेश्वर करा. प्रपंच करता आपली भक्ती करा. जन्माक येयला ते मरतले पूण अशा तरेन मरो नका की परत कुत्रो माजर कुवातलो किडो असे शरीर धारण करू नका. प्रत्येक जीव भगवंताचे सेवक असा. ब्रह्मा शिवजी विष्णू देवी देवता हे सुद्धा भगवान श्रीकृष्णाचे अंश आहा. अशें न्हू की मनुष्यच अंश आहा. कुत्रो माजर सुद्धा भगवंताचे अंश आहा. गाय सगळे असा आणि सगळे अंश असा कितें शिवजी ब्रह्माजी हे सुद्धा संघर्ष करतात जीवनात. तर तीन तरेचे हे संघर्ष करता कशे जे सात्विक राजसिक आणि तामसिक गुण असा आमचे. जे सात्विक गुण शुद्ध सात्विक भगवंताची सेवा करतात ते सात्विक गुण आहा तेका भगवंताची प्राप्ती जाता. जेणी आपली इंद्रिय भगवंताचे सेवेक अर्पण केल्या तर भक्ती गावता
आनंदमय सेवा गावता. जे भक्ती आहा भक्ती करता तेका विष्णू दास बिनदास म्हणतात. विष्णूची सेवा करतात ते बिनदास, बाकी सब उदास. जो राजसिक गुणान असा आपल्या फायद्याचे जोडटा हे जोडटा त्यांना खूप कष्ट जाता. आणि जे तामसिक असा, तामसिक म्हणजे आळशी असा, नाका जाल्ले गोष्टी करता, एका भगवंत मागीर सकयल्या येवनीन घालता, दुःख घालता आणि कसले करता. तर आता उदाहरणान आम्ही दिले, कुत्र्या वांगडा रावलो, कुत्र्याचे शरीर प्राप्त झाले. हे सगळे तामसिक गुणान हे अज्ञानी असा. तर ज्ञानी लोक असतात ते भक्ती करतात. आमकां दिसतले की अरे तो भक्ती करता काय नको. तर शास्त्राप्रमाणे तो बुद्धिमान असा, त्याचो हो जन्म लास्ट असा, ते भगवंताचे वैकुंठवासी असा, मुक्त आत्मा म्हणता. आणि जे भक्ती करिना त्याला बद्ध आत्मा म्हणतात. ह्या सगळ्या हितून ते त्रास ते करता आणि जीवनाचे लक्ष्य असा त्याच्यापासून पयस वयता. लास्ट श्लोक असा, यतंतो योगिन चैनम पश्यन्ति आत्मान अवस्थितम यतंतो अपि कृतात्मानो नैनम पश्यन्ति चेतसा. प्रयत्न करणारे आत्मसाक्षात्कारी योगी जन हे सर्व स्पष्टपणे पाहू शकतात. परंतु ज्याचे मन अविकसित आहे आणि ज्यांना आत्मसाक्षात्कार झालेला नाही ते प्रयत्न करूनही काय घडत आहे हे जाणू शकत नाही. भगवंत सांगता जे जीवनाचं लक्ष खबर असा त्याका आर्यन म्हणतात. ज्याका जीवनाचं लक्ष खबर ना त्याका अनार्य म्हणतात. भगवद्गीतेच्या दुसऱ्या अध्यायात अनार्य जुष्टम अस्वर्गम अकीर्ती कर अर्जुना. तर भगवान श्रीकृष्ण सांगतात, तू सांगता हे माझे दादा, हे काका, हे गुरुजन, हे भाई, हे सगळे हे शरीरा संबंधी ना, आत्म्या संबंधी ना, आत्म सनातन असा. आणि असे अविचलित जावा म्हणजे तू अनार्य किंवा जीवनाचं हे सार खबर ना. जो पण आत्मा साक्षार असा तो सदैव कृष्ण प्रित्यर्थ कर्म करता. आणि हे ज्ञान सांगपा खातीर भगवत कृष्णान अर्जुनाक अविचलित केलो, मोहित केलो आणि भगवंतान अर्जुनाक ज्ञान दिले. आयज अर्जुन असा नर म्हणजे मनुष्यांचो श्रेष्ठ आहा असे समजू नका. अर्जुन अविचलित झालो. भगवंतान आमच्या खातीर त्याका अविचलित केलो जेणेकरून अर्जुन आपले विसरलेलो कर्तव्य तसेच आम्ही आमचे कर्तव्य विसरला, भगवंताची सेवे करपाक विसरले आहात ते ज्ञान दिवपा खातीर भगवंतान अर्जुनाक भगवद्गीता सांगली. अर्जुन कुरुक्षेत्रात असप म्हणजे आमचे तो प्रतिनिधित्व करता. अर्जुना मार्फत आम्ही ही भगवद्गीता समजावूंक जाय. जसे अर्जुनान जेन्ना भगवंता बद्दल ऐकले, भगवंताबद्दल भगवंत कोण, देवी देवता भगवंता कित्याक शरण वयता, भगवंताचे विराट रूप विश्वरूप सगळे पहिले पुरुषोत्तम युगान कळे की भगवान आपण सगळे भगवंताचे जीव असा. त्यांना भगवंतान समजायल्या उपरांत शाश्वत जाल्या उपरांत अर्जुन म्हणटा माझो आता मोह नष्ट झालो. नष्ट मोह श्रुती लब्धा तत्प्रसादान माया अच्युत स्थितोस्मी गत संदेह करिष्ये वचनम तव. माझा मोह आता नष्ट झाला. हे भगवंता तत्प्रसादात तुझ्या कृपेन झाला म्हणून आता तू सांगतात ते हांव करतलो. स्थितोस्मी गत स्थितोस्मी गत म्हणजे कितें माझी जी बुद्धी विसरलेले ते कितें जाले आता परत येयले. आता तू सांगता वचन म्हणजे तू सांगता तेच हांव करतलो. तर भगवान सांगता प्रत्येक जीव माझो अंश असा, माझे धाम असा ते न तद्भास ते सूर्य न शशांक. या माझ्या धामान वैकुंठात सूर्याची गरज ना, चंद्राची गरज ना, अग्नीची गरज ना, स्वयंप्रकाशित हा. पूण हे आमचे डुप्लिकेट जे जगत असा, मायाचे जगत असा थंय सूर्याची गरज हा. सूर्या शिवाय सूर्य एक 5 मिनिटां जर ढगाच्या हितून गेलो जाल्यार आमकां कितले त्रास जाता. चंद्र येवंक ना जाल्यार झाडां पेडां सगळे फुलपाची विसरतले. अग्नी ना जाल्यार आमी काय खावंक शकना. पोटान सुद्दां आमच्या अग्नी असता, ते ना जाल्यार आमी मृत जातले. आणि भगवंताच्या धामान हे गोष्टी ना, ह्यो डुप्लिकेट गोष्टी हांगा केल्ले आसा. हे खेळणे आसा, ह्या खेळण्यांसून आमी वचोंक जाय जाल्यार भगवंताक शरण करूंक जाय. मन असा आमचे बुद्धी हे बंधू बीन आसा आणि शत्रू बीन आसा. जर मन आमचे भगवंताचे सेवेक अर्पण करीत, इंद्रिया भगवंताची सेवेक करीत जाल्यार आमचो उद्धार जाता. आणि मन आपल्या सेवे खातीर तर करीत जाल्यार आपलो नाश जाता. म्हणून भगवंतान हे भगवद्गीतेचो 15 अध्यायान सगळ्यो गोष्टी प्रश्न क्लियर करपाच्यो हे केला.
तर भक्ताची संगत घेऊन जाणून आपण भगवंताची भक्ती सुरुवात करूंक जाय. भगवंत आमच्या हृदयान आसा परमात्मा. भगवंत आमचो बापूय आसा. बापूय भुरग्याक सांगता म्हाका शरण यो म्हणून. जर आम्ही शरण वचना जाल्यार आमची परिस्थिती कटी पतंग जातली. जशे वयर पतंग वयता आनी सूत तर तोडीत जाल्यार ते पतंग खंय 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 पडटलो सांगून येता. पूण ती भगवान ती सूत्र आमच्या हातीन आसात. आमची जीवनाची दोरी भगवंत कृष्णाकडे दी. जशे अर्जुनान सांगले कितें, तू सांगता तशें आपूण करतलो. तू ताका मार म्हटलो की आपूण मारतलो. कित्याक मारू काय म्हणून विचारतलो. तेन्ना भगवंतान ताका कितें केलें, 5 पांडव क्षणिक सेवा आसली, तेजी सैना आसली, म्हणून विशाल सेवा आसली कौरवांची. भगवंतान आपण युद्ध सुद्धा करतो ना म्हणून युद्ध केलं. ते वचन सुद्धा भगवंतान पाळून 5 पांडवाक सुरक्षित आपल्याकडे आणले. कित्याक अर्जुनान आपली जीवनाची दोरी भगवंताकडे दिली. तर प्रत्येक जीवान आपली जीवनाची दोरी भगवान श्रीकृष्ण किंवा भगवान श्रीकृष्ण सगळ्या इंद्रियांचे मालक असा. ह्या खातीर आमचो जन्म ही आमच्या पहिले जन्माची पुण्याई खातीर आमकां हो मनुष्य जन्म दुर्लभ जन्म गावला. तोय बीन पृथ्वीचेर गावला आणि पृथ्वी वयसून तोय बीन भारत भूमीचेर गावला. म्हणजे आम्ही अर्धे मुक्तीक पात्र झाल्या. आता थोडं जप करा, भगवंताचा प्रसाद करा, प्रचार करा आणि भगवान श्रीकृष्णाची जन्माष्टमी सेलिब्रेट करा. जन्माष्टमी. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. धन्यवाद प्रभु. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. परम पूज्य भक्ति विकास स्वामी महाराज की जय. इस ग्रेस परमेश्वर कृष्णदास प्रभु की जय. प्रभुजी तुमगेले आम्ही येताना कसं लागली म्हळ्यार प्रभुजी आता रेस्टॉरंटांत बसून आसाची आणि कशी क्लास करताची म्हणलें आमी. कोणेदो येवन डिस्टर्ब जाल्यार एक कोणेदो भायर आयकून कसले म्हणतात म्हणून जाल्यार तुम्ही ते फुडली पट्टी तुमगेल्या ऑफिसा बसून सांगितले क्लास. त्या क्लासा पशी आजी कितले आमकां एक खुशी जाली म्हळ्यार ते तुमगेले ते कंटिन्युअस वर्ड्स खंय एक रेस्ट नातिले, एक गॅप नातिले. तुम्ही ते क्लास घेवन आमकां ताजे मध्ये तुमगेले ते एक्शन्स, ते बॉडी लँग्वेज ताकी कशी मॅच जाली म्हळ्यार आमकां भारी एक आमकां ते कंटिन्यू हे हांव टायम पळयतास धांवची नाका 9 धांवची नाका म्हणलें तस तितले कंटिन्युअस. मस्त थँक्स प्रभुजी. तुम्ही आजी आमकां तुमगेले इंट्रोडक्शनान आमकां कळलेलें सर कसं म्हळ्यार तुम्ही तुमगेले रेस्टॉरंटान आमगेले बॉडीक फूड दिताची, तशी तुमगेले पेट्रोल पंपान आमगेले व्हेकलाक फूड घालताची. आजी तुम्ही आमगेले सोलाक आत्माक लायक एक फूड दिला प्रभुजी. मस्त गट्टी जेवण दिलें आमगेले सोलाक. आणि कसं म्हळ्यार कितले म्हळ्यार एक समरी नोट कर तितले आमकां हें जायनी तितले आमी आमचो तल्लीन जावन जाले. आणि कसं म्हळ्यार तुम्ही साधारण प्रति एक सेंटेन्स एक्सप्लेन करता न्ही ताका एक भगवद्गीतेचो श्लोक रेफरन्स केला. 15th chapter मात्र नाही, ऑलमोस्ट मेनी चॅप्टर्स यू हॅव टच्ड, एस्पेशली 2nd chapter. हरे कृष्ण प्रभुजी. मस्त थँक्स. प्रति एक सेंटेन्स सांगता समेत ताका एक भगवद्गीता श्लोक सांगला तुम्ही. व्हेरी गुड. तुम्ही इतले पुरा तुम्ही एक बिझी बिझनेसमॅन जावन ऑर्गॅनिक फार्म कई, रेस्टॉरंट कई आणि पेट्रोल पंप कई, गोशाल कई, भक्ती कुटीर कई, इतले पुरा जावन तुम्ही इतले स्ट्रॉंग जावन प्रीचिंग करता असं म्हळ्यार आता आम्ही तुमगेले भगवद्गीता मात्र एक टाइम मॅनेजमेंट क्लास घेऊ का म्हणून जातास. हरे कृष्णा प्रभुजी. हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रभू. सांगपाक काय न्हू, तुमच्या सारखे भक्त जे आसा ते प्रभुपादाच्या मिशना खातीर इतले डेडिकेटेड आहा. म्हाका सुद्धा केन्ना केन्ना लॉस दिसता हांव तुमच्या खातीर सेवा दिवं शकना म्हणून. तरी तुमचे रेग्युलर सातत्यान एकादशी श्लोक रिसायटेशन इतले तुम्ही प्रयत्न करता. प्रभुपाद भितून निश्चित रुपान खुश जातले. सगळे लोकांक तुम्ही इन्वॉल्व करून भक्तीन हाडटा.
त्याच्या भितून म्हाकाय दिसता हांव खंय तरी कमी पडटा अशें. आनी आतां अष्टमी आसल्या कारणान आमकां लोकांकडे मातशें वयचें पडटा. तरी आसतना तुमी म्हाका ही संदी दिली अशी दिवची आनी अशें आमचें आयकचें आनी आमची तुमचें आमकां मार्गदर्शन जाय. धन्यवाद. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण प्रभुजी. कोणाले कसले क्वेश्चन्स आसवे कसले क्वेश्चन्स कमेंट्स कि कोणे कसले ऐड कोरस्वे कोरते. हरे कृष्ण प्रभुजी. क्वेश्चन ना हरे पण कृष्ण प्रभुजी. एकदम हरे कृष्ण प्रभुजी. लाईव्ह शो पळयल्या हरे म्हणके कृष्ण, हरे जाले कृष्ण. प्रभुजी. एक लाईव्ह शो पळयल्या म्हणके जाले एकदम ड्रामॅटिकली तुम्ही एकदम लाईक मनापासून कळकळीन ऍक्टिंग करून एकदम फुल एनर्जी तुम्ही सांगले. आम्ही ऐकू का व्यवस्थित कळका अशी तुमगेले एकदम जिद्द आशिल्ली. ते पळोवन एकदम भारी खुशी झाली प्रभुजी. मनापासून थँक्स. ओके. तुमचे हे मोठेपण जे एका भक्ताक ग्लोरिफाय करता जेका पात्र सुद्धा ना आम्ही प्रयत्न करता. जशे आपूण बरो आसा जाल्यार जग बरें दिसता. तुमचे शब्द म्हाका बरे दिसले माताजी. धन्यवाद. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण परत आम्ही प्रभुजी. मेळचे परत. हरे कृष्ण प्रभुजी. तुम्ही म्हणे हरे कृष्ण. भक्ती हा कृष्णानं स्मरण ताणे दिवचे विस्मरण ताणे दिवचे म्हणून हा तोच दिता. बट आम्ही भक्ती येवचे नाका ते तशें म्हणटना कृष्णानेची एक हे म्हणणं येवं की आमकां भक्तीन येवका की नाका की स्मरण तोच दितस की विस्मरण तोच करता म्हणटना अंत मनुष्यान कसं नस प्रभुजी. पण भगवद्गीतेच्या ह्याच 15व्या अध्यायात भगवंत सांगता कितें सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मता स्मृतिम ज्ञानम उपवनच वेदेश सर्वे अहमेव वेद वेदांत कृत्वे दविदेव च. म्हणजे भगवंत सांगता आपण प्रत्येकाच्या हृदयात परमात्मा म्हणून असा. माझ्यापासून स्मृती याद विस्मृती विसर हे माझ्यापासूनच येता. वेदांत गाभा असा माझी भक्ती करा. आता आम्ही पहिले म्हटलं जे कर्म असा त्याप्रमाणे आपल्या भगवान फळ दिता. एक आम्ही नको कोण कितल्या लेवलाचो भक्त असा आणि भगवंताक आम्ही सुद्धा विसरता सुद्धा. भगवंत आमकां केन्ना विसरना. आमचे कार्य केन्ना विसरना. आता तर आमकां एकदा भक्ती आमची कमी जाता. भक्तीचो ग्राफ एकदा वयर वयता उमेदीन करता. थोडे दीस 16 माळा सारक्यो जायना परत कमी जाता वाज जाता. हो ग्राफ वयर सकल जायत रावता. भगवंत स्मृती दिता आणि विस्मृती जाता. पण भगवंत सदीच हितचिंतक आसा. सगळ्यांचे कितें कल्याण करता. समजा आम्ही जास्त भक्ती केली जाल्यार आमकां एक तरेचो अहंकारूय जावचा आपूण मोठो भक्त. आणि अहंकाराची बाधा नाही नसो कुणाला. ही अहंकार म्हणजे सगळं पापी सुद्धा जाता. पृथ्वी माता कितें म्हणटा आम्ही जे चरण हे करता लायता ते म्हणटा जे सगळे दुष्ट सुद्धा मनीस असा जाल्यार तेजो सुद्धा हांव भार घेवं शकता. पूण जो अहंकारी असा तेजो भार घेवपाक म्हाका त्रास जाता. तेन्ना आमी एकदा भक्तीन खूब वयता मागीर दुसऱ्यांक आमी कमी लेखता वैष्णव अपराध करता. जेन्ना आमी भक्तीचो ग्राफ वयर सकयल जाता आमी अशें करूं नये. पूण भगवंत करता सुद्धा जाल्यार तेच्या फाटल्यान सार आसता भगवंताचो की मातसो एक केन्ना भगवंत आमकां दुख्ख हाडटा जेणे करून आमी भगवंताक एक नेटान प्रयत्नान भगवंता कडेन वचोंक जाय. सदीच तर आमकां सूख दिलें जाल्यार आमकां अहंकार जातलो. म्हणून पांडवांक भगवंतान दुख्ख दिलें. द्रौपदीचे वस्त्र हरण केले. हे इतली दुःखा येवन सुद्धा तांकां शेवटी हिरो केले भगवंता. हेजो अर्थ असो न्हू दुःख केले की भगवंत तांकां विसरले अशें. तर आमी विस्मृती जाता सुद्धा ती भगवंताची एक आमचेर विशेष कृपा आसता. आता समजा फाटल्या जन्मान आमकां कोणी मारलेले आसा खून केल्लेलो आसा आनी आता तर आमकां भगवंत स्मृती दीत जाल्यार आमचें हे जीवन आमी हांगासलें सोडून तेका मारूंक वयतले. फाटल्या जन्माचो हिशोब घेवंक वयतले. आमी कितलीशीं उदाहरण लाखो उदाहरण अशी आसा की थोड्यांक पुनर्जन्म फाटल्या जन्माची याद जाता. आपूण खंय आसलो आपल्याक कोणी मारलेलो केन्ना मारलेलो तो स्थान स्थळ सगळें अशें सांगता. अशी एक आनी दोन लाखो उदाहरण. तर भगवंतान जर आमकां ती स्मृती दीत फाटल्या जन्मान आमी कुत्रो आसलो आनी कितें खाताले जाल्यार आमकां वीट येतली. त्या खातीर भगवंत विस्मृती घालता.
पूण मूर्ख लोकांक ज्ञान दिवपा खातीर अश्योय इन्सिडंट जाता की पुनर्जन्म ताका याद दिता फाटल्या जन्मान तूं कितें जालें. तर भगवंत सदी अतिशय कृपाळू आसा. भगवंताची बरी गोष्ट आणि वाईट गोष्ट ही सगळ्यांत फायदेशीरच असता. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण प्रभूजी. मस्त मस्त धन्यवाद. हरे धन्यवाद. हरे कृष्ण. आणि कोणाला क्वेश्चन्स असतात?